अस्नोडा दिवचल मजगती रस्तो रुंदीकरण आणि ब्युटिफिकेशनाचे काम चल्ला। दिवचली शांतादुर्गा हायस्कूला लागसर ट्रान्सफॉर्मर रुंदीकरणाक आडमेळी हाडपाक शकता। तसेच ताका लागून रस्त्यार मदीच आशिल्ल्या पुतळ्याच्या चौथऱ्यार लोक गाड्यो ठोकपाक लागल्यात। देखून ट्रान्सफॉर्मर काडपाचो विचार चल्ला। दिवचलचो आमदार चंद्रकांत शेटेन मीडियाक सांगले। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आता ब्युटिफिकेशन म्हणटा भितरचें तशेंच वायशे टू बस स्टँड हे बऱ्यापैकी ब्युटिफिकेशन जाल्लें आसा आनी 2018 जे सर्कल आसलें भितरचें एक फावंटन आसलो त्या जाग्यार आनी थंय मागीर 2018 थंयसर एक शिवाजी महाराजाचो पुतळो बसयलो। पूण जो पुतळो आसा तेजेर बसयला तो सारको आसा पूण जे सायडीक वायडनींग बी जावपाचें आसलें रस्त्याचें ते कांयच जावना। तेन्नाचे तत्कालीन आमचे MLA नरेश सावळ यांनी सुद्दां ताजेर म्हणजे हें केल्लें की हो पुतळो ह्या जाग्यार बसोवप हें सारकें न्ही म्हणून की लोकांकूय त्रास जातलो। जे व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो येता ट्रॉलर्स बी येता ताका ऑब्स्ट्रक्शन जातलें म्हणून। पूण तेंच घडटा सद्या जे चौथारो आसा त्या पुतळ्याचो ताका सगळे डॅश करून वयता। आतां पर्यंत सादारण 15-20 फावटी तरी हे जे सायडीचे जे चौथारो आसा तो मोडलेलो आसा कारण की जे व्हडल्यो गाडयो येता तांकां टर्न येना थंयसर आनी थंयसर येरादारी खूब आसता मोठ्या प्रमाणात। दिसाचें येना पूण ते रातचे व्हडले ट्रक येता तांकां तो टर्नूच येना। आयज आमचे प्रेजेंट जे आमचे हे आसा MLA तशेंच चेअरपर्सन हांणी ताची पाहणी केली आनी वायडनींग करपाचो प्रस्ताव त्यांनी घातला। पयलींच जाल्लो तो प्रस्ताव पूण तेजो आतां पर्यंत 2018 आयज 23 आसा पूण अजून पर्यंत कांयच करूंक ना। 10-20 फावटी तो चौथारो मोडलेलो आसा तो वाडपाक जाय। खुबशे एक्सिडेंट तेन्ना जाताले मागीर थंयसर सिग्नल घालून तेजें प्रमाण कमी जालें म्हणजे एक्सिडेंट थंय जावपाचें प्रमाण कमी जालें पूण हो जे चौथारो आसा तो मोडपाचें प्रमाण कमी जावंक ना। 10-20 फावटी तो मोडलेलो आसा आतां पर्यंत। हेजेर आतां जे आयज पाहणी जाली तातूंत आमदारान बी ठरयलां की जे ट्रान्सफॉर्मर आसा एका जाग्यार तो थोडो फुडें व्हरून जागो आसा थंयसर हें करचें रस्तो वायडनींग जावपाचें तेंच्यांनी प्रस्ताव घातला। तो जालो जाल्यार ह्या जाग्या वयलो खुबसो हें कमी जातलो। जो चौथारो आसा तो मोडपाचें प्रमाण कमी जातलें आनी जे व्हडल्यो गाडयो येता तांकां बऱ्यापैकी सुविधा जातली वचपाक। कडेन आसा शांतादुर्गा सर्कला कडेन हांगाचो आमचो जो मेन इश्यू आसा तो तुमी ट्रान्सफॉर्मर पळयल्यात तो खूब रस्त्याच्या कुशीक आसा आनी परत पळयल्यात आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू आसा ताच्या बॉर्डरीक हे गाडये लागून कितलेशेच फावटी एक्सिडेंट जाता आनी तशें जाल्यार म्हाळशेच्यान हांगा हे वायडनींग आनी ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा। समो एक्विजिशन आमी जागा केल्ली आसा पूण सायटीक आमच्या शेजाऱ्यांची जागा आसा सो ताच्या खातीर समो हे मातशें डिले जाता। सो आज आमी पर्सनल विजीट दवरला। आमच्या बरोबर आमचो CP आसा कुंदन फळारी आसा, आमचो ZP आसा प्रदीप रेवडकर, आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसा इलेक्ट्रिसिटी मुद्रास आसा, आमचे म्युनिसिपालिटीचो इंजिनियर आसात, आता PWDचो इंजिनियर येतलो। सो आमी कसो तरी तोडगो काडून हांव एकूच रिक्वेस्ट करता की आमचे जे शेजारी हे आसा जे आळवी की तांच्यांनी आमकां मातशें कॉपरेट करचें। ते खूब बरे भाशेन आमचे लोक आमकां कॉपरेट करता पूण आनी कॉपरेट करचें त्याच्यामुळे आमी बेगींतल्या बेगीन हे वायडनींग करून आमकां हो ट्रान्सफॉर्मर आसा हो शिफ्ट करपाक जाय। त्याच्यामुळे ही जी सर्कल एरिया आसा ही एरिया व्हडली जावपाक जाय आनी परत जे एक्सिडंट जातात ते अवॉयड जावपाक जाय। हांगाचें मातशें कंजेशन कमी जावपाक जाय आनी डेफिनेटली बिचोली ही ब्युटिफाय जावपाक जाय। थँक्यू। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकार आनी निखिल जल्मी।